देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आईचें पयलें वाचप जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावलें आनी जुआंवाचें शुभ वर्तमान. तो मनीस उलयता ते भाशेन केदींच कोण उलोवंक ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेरेमियस प्रवाद्याच्या कोश्टी जिवितांतल्यान सोडवण करूंक येवचो आसलेल्या जेजूच्या कोश्टांचें तशेंच संवसारांत कोश्ट दोग अन्याय अनीत सोंसतल्यांचें चित्र आमकां आयच्या पयल्या वाचपान चित्रायलां. जिवें झाड खात्रुया, प्रितूम वेलो ताका उमठावया, ताचो उगडास पर्यान उरचो न्हय, असलीं नोश्ट्यांची चिंतना. हे परिस्थितींत अन्याय सोंसतलो प्रमाणीक मनीस जेरेमियस नितीन मुनसुबी करतल्या देवाक उलो मारता. एका मारूंक वाडटल्या विस्वाशी मेंढऱ्या सारको आपूण जाला म्हूण आपलें मन देवाक उक्तें करता आनी आपलेंच समर्पण करता. दर मनीस विचित्र समजूंक जायना तसलो एक गूट जाल्यार देवाक आनी जेजूक समजूंक आनी ओळखूंक अदिकूच अवघड. पवित्र पुस्तकाची आनी देवशास्त्राची ओळख समजूंक आमी दिनभर आनी मागण्या वरवीं ताची समजणी देवा लागींच मागची गरज. आयच्या शुभ वर्तमानांत शिकलेले धर्मशास्त्री आनी अधिकारी पर्यान घुस्पल्ले आमी पळयला. तांचें शिकोवप तांकां सांगताले अभिषिक्त गालिल्यांत न्हय पूण दाविदाच्या बेथलेहम नगरांत जल्मतलो. खोलायेन तांचें शिकोवप जाल्लें जाल्यार सोत ते जाणो जावंक पावतले आसले, पूण ना. दुसरे वाटेन आमी पळयता पुरोम याज्ञिकांनी आनी फारिसेवांनी जेजूक धरूंक धाडलेले चौकीदार ओदीक जेजूची ओळख आनी जाणविकाय घेवन पडतलेशें दिसता. जेजूचें विचित्रपण अनुभवून वेगळेच दिशेन ताका पळोवन ते म्हणटात, तो मनीस उलयता ते भाशेन केदींच कोण उलोवंक ना. देवाची ओळख घेवंक आमी खातीकाय घेवची गरज. आमी सगळे जाणा म्हणून चिंतप सोडून दुनिया आमकां तुजी ओळख दी, तुजें शास्त्र आमकां समजूंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी म्हूण सादेपणान आनी विनम्र काळजान मागणी करची गरज. जिवितांत येतल्या मोडांक फुडो करूंक जेरेमियस प्रवाद्या भाशेन देवाशी हांव धांवता गाय. जेजूची ओळख खोलावंक कसले उपाय हांव घेता? पवित्र आत्म्याचे शिकवणेन आनी सुचोवणेन देवाचें उतर समजूंक हांव कसो वावुरतां? देवाचें उतर समजून घडोवन हाडलेल्या शिबिरां आनी मेळाव्यांनी भाग घेवंक खुशी हांव दाखयतां. ह्या पिराचीत काळांत देवाची ओळख वाडोवंक आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक हांवें कसले उपाय घेतल्यात?
तूं आमकां लागींच आसाय, पूण आमी तुका ओळखूंक ना. तूं आमचे लागीं उलोवंक सोदताय, पूण आमी तुका आमचो वेळ आनी मोन दिवंक ना. तूं पवित्र संस्कारांत आमकां भेटूंक आशेताय, पूण आमी बोगोर भर घेवंक ना. ये पवित्र आत्म्या, आमकां तुजेशी ओड, तुज्या पांयाशी बसूंक आमकां खात्री कर. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.